की हांव दिवाळेक याद जाता तुमचे बॅनर लागपा लागिल्ले. सो तुमी तेन्नाच तकल्या धरिल्ले की आपूण कॉन्टेस्ट करतलो म्हूण. फक्त मगो तुमी मागीर इल्ली लेट सोडली. ना तशें ना तें. तुमी कितें बेश्टेच बाकीचे मतदारसंघा वचून लोकांक हॅप्पी दिवाळी हॅप्पी दिवाळी म्हणपाक लागले. पळय, आनी म्हाका खरेंच खबर ना कोणे तरी म्हजे बीन बॅनर लायले. हें कितें जाता, हें कोणे तरी लायले खंय चवथीक लायले, मागीर आमी दिवाळेक आमी लायले. तुका सांगता न्ही, चवथीक कोणे तरी लायले. चवथीक कोण लायले खबर ना म्हणटा तुमी? ना, पण हांवें दिवाळेचे पयले ते तुमी लायले. दिवाळेक लायले ते हांवें लायले. आं ओके, चल बरें. आतां लागले बॅनर न्ही, कोण कोण येवन म्हाकाय सांगपाक लागले. आमी मागीर क्रिसमसाकय आमी लायले, नव्या वर्साकय आमी लायले, आमी लायले. आतां लायले बॅनर, मगो सोडली सोडली. आतां कितें? आतां युद्धाचेर आमी वतले न्ही. हय हय. प्रिफरन्स कितें? प्रिफरन्स अशें न्ही, पूण राष्ट्रीय पक्षा समजा जर तिकेट मेळ्ळी ना जाल्यार इंडिपेंडंट सुद्दां वचपाची म्हजी तयारी आसा. आज काँग्रेसीची परिस्थिती जर पळयली, तुमी काँग्रेसी म्हऱ्याक उमेदवारी मागपाक वतले? पळय, हय, काँग्रेसी जी कितें परिस्थिती आसा पळय जाल्यार सुद्दां जे पळय एंटी इन्कम्बन्सी जी पळय आसा न्ही, तेजो जर सगळो जर विचार करशीत न्ही जाल्यार तूं कोणाक कमी लेखूं नाका. पयर जेन्ना तुमी मगो सोडली तरी टायमिंगा लागून भरपूर बोवाळ जाल्लो. मदीं 2 दीस बोवाळ पडलो की तुमी आम आदमी पार्टी भितर वता म्हणून. आम आदमी पार्टी ह्या पक्षा कडेन तुमी कशें पळयतात? पळय, हांव खंयच्या पक्षाक वायट म्हणना. हांव मगो पक्षाक हांव वायट म्हणटा. मागीर तर मगो पक्ष इतली वेळ तुमी म्हाका इतली सगळें सांगलें, लास्टाक अशें म्हणटा तुमी? हांव मगो पक्षाक म्हणना. हांव मगो ढवळीकारांचे जो पक्ष आसा पळय तो आतां पक्ष मोठो, पक्ष मोठो सदांच पक्ष पार्टी फर्स्ट अशें म्हणटा. पक्ष पक्ष मोठो जालो. आतां हेंचे कडेन कशें आसा, हेंच्यांनी पक्ष सकयल घालयलो, हे आपूण मोठे जाले. सो आतां बाकीचे ज्या पक्षाचे आमी जेन्ना पळय उलयता तेन्ना पक्षा खंयच्याय पक्षा बद्दल आमी पक्षाक आमी कमी लेखपाक शकना. दिसता बीजेपीन तिकीट दिवची म्हूण आमदारकेची तिकीट तुमी म्हणिल्ले आपल्या ऑफर आयिल्ली, अशें दिसता की खासदारकेची तिकेटीची ऑफर येवची म्हणून? ऑफर येयली जाल्यार डेफिनेटली घेतलो. सो तुमचो फर्स्ट प्रिफरन्स बीजेपी अशें म्हणपाचें? डेफिनेटली अशें म्हणूं येता. सारकें न्ही? येस, तुमचो फर्स्ट प्रिफरन्स बीजेपी. येस. बाकीचे तुमी म्हाका बेश्टेच गोल गोल गुणायताले. बरें, तुमी म्हणटात तुमकां जर ऑफर आज भारतीय जनता पक्षाच्या तिकेटीची उत्तर गोंयांतल्यान आयली, तुमी दोळे धांपून घेतले. पळय, एक फावटी आमी चूक केली. सो आयज समजा परत ती संदी जर आमकां तशी परत येयली, ती चूक जावची ना जाल्यार चूक जावची. भारतीय जनता पक्षांतलेच कांय फुडारी, हांव सगळे म्हणना, कांय फुडारी ऑलरेडी तुमच्या संपर्कांत आसा अशें म्हणूंक शकता. हांगासर लोकल लेवलाचे आसा, सेंट्रलाचे आसा, दोन्ही कडच्यान तुमच्या संपर्कांत आसा. आसा. तुमकां दिसता की the talks R positive? म्हाज्या हिशोबान म्हाका पॉझिटिव्ह कशें दिसता.